लास्ट विकाक हांवें ही स्टीच दाखयल्ली, बेसीक स्टीच मोतयेची. आज तुमकां सेकंड स्टीच दाखयता, बेसीक. कोण म्हजें चॅनल पळयता आनी कोण नवे आयल्या तांकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. आनी कोण पळयता ताणें कोणें सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आतां हांवें 6 मोती घेतल्या. ही बेसीक स्टीच शिकयतना आमी 4 मोती घेताले. आतां 6 सेकंड स्टीच ही बेसीक. 6 मोती घेवपाचे आनी हांगा गांठ मारपाची. दोन 3 गांठी मारपाच्यो, सुटपा जायना म्हणून. आनी रोखडोच तो शॉर्ट दोरो कापपाचो ना, तेतूनच पास करपाचें. आनी हांगा ही तशीच दवरप आनी हांगासान हांगा हाडप. आनी आतां दोरो कापून घेवपाचो. आनी हांगाच हें करत जाल्यार गांठ सुटूंक शकता. आतां हांगा व्हरपाचें. आतां सगळो गोल आमचो रावंड 6चो गोल येवपा जाय. हो एक आसा. आतां 5 घेवपाचे मोती. 5 म्हणून हो एक 6. 5 आसा हे. आनी आतां 6वो घेवपाचो. हो असो आसा न्ही. आतां 5 घेतले हांवें. हे 5. हे 5 आनी हो 6. ही सूय अशी काडपाची. बस प्रत्येक हे पळय अशी 6. ही 6 जाली पळय. ही 6 ही 6. आतां अशी हाडपाची. इजी पडटा. तेवटेंतल्यान जायना म्हणून अशी इजी पडटा. अशें आनी परत ही सूय परत अशी हाडपाची. आतां हो एक जालो. आतां परत 5 घेवपाचे. आतां हांवें परत 5 घेतले पळय. हे अशें आसा न्ही. अशें हाडपाचें. ह्या बाजूक हाडपाचें. हो 6चो जालो. 6चो गोल. सगळे 6चो गोल. आतां परत हांगा व्हरपाचें. टायट ओडून घेवपा जाय. पांच. हांवें घट्ट घातल्या. आतां हांगाच गांठ मारपा नाका. आतां
तुमकां जाय तितली लांब करून कितें करपाचें आसता न्ही तेन्ना खूब मागीर कसले कसले पर्सीस आनी कितें करतना लांबाये प्रमाणे घेवपाचें. आतां तुमकां इतलें की बंद करता हांव. आतां हांगा गांठ मारपाची ना, अशी व्हरपाची परत बंद करपाक आनी हांगासर हांगा गांठ मारपाची सोंपयतना. सगळें काम जाताना सूत सोंपत आयलें जाल्यार इल्लेंशें सूत उरता तेन्ना सूत म्हणल्यार हेका फीश लायन म्हणटा हो 0.30 हाडलाय मोतयान वता पळय तसो. मातसो मोठो आसत जाल्यार वचना. आनी परत हो असो हांगा थंयच गांठ मारपाची ना. आतां हे फुडें व्हरून कापपाचो. गांठ मारल्यार थंयच करपाचो ना. ही जाली दुसरी बेसीक स्टीच. ही फर्स्ट बेसीक स्टीच आनी ही सेकंड. आतां मागीर थर्ड मागीर नेक्स्ट विकान दाखयता. फर्स्ट आनी सेकंड. म्हाजो तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. आनी कोण नवीन जॉयन जाला जाल्यार सबस्क्रायब करा. हांवें खूब म्हाजे भितर अपलोड केल्ले आसा तें तुमी नाल्यार पळोवपाक शकता. म्हाजो व्हिडिओ पळयल्ल्या बद्दल तुमकां थँक्यू.